काळजा कोचंब पोटांतल्यान वाट कांय मेळना आड मोगमोगेलो आसल्यार तुका बशी भरून वाड. गुड मॉर्निंग गोवा. आणि तुमकां सगळ्यांक इस्टराची पास्काच्या फेस्ताची हुनहुनीत परबीं. 2 म्हयन्या उपरांत परत एक फावट संडे ब्रेकफास्ट. आनी हो संडे ब्रेकफास्ट हांगाच तिसवाडीच्या तालुक्यांत पणजे लागीं सांताक्रूजच्या गांवांत. आनी सांताक्रूज हो पयलींचो अजून सांताक्रूज वचपाचो आदलो हायवे. हे 4 खांबे फामाद सांताक्रूजचे. थंयच्यान 4 खांब्या वयल्यान मुखार काडून ग्रावंड बी काडून वतकर लागता हो सांताक्रूजचो गांव. आनी सांताक्रूजच्या बऱ्या सुंदर घरां दोनी वाटच्यातल्यान आसात त्या गांवांतल्यान भितर सरतकर लागता हो बाजार, ही इगर्ज. आनी ह्या बाजारांतल्यान मातशें मुखार वचपाचें. मातसो मुखार गेलो की हें लागता देप्याचें पयलींच्यान आशिल्लें आदलें घर. आनी ह्या देप्याच्या घरा मुखार हांगा व्हडलो रूख आसा. मुखार ती पळयात थंय गेट दिसता. 2 शिंव आसात थंय. आनी सारकें ह्या झाड जें आसा हे गेटी कडेन ताच्या ऑपोजीट जें दिसता तें ल्हानशें कॅफे साईराज. चड ना व्हडलें, ल्हान 6 टेबलां. पूण तुमकां सांगता हांगा अक्षरशः सकाळ म्हण नाका, सांज म्हण नाका, आयतार म्हण नाका, वीकडे म्हण नाका, टेबलां भरिल्लीं आसतात. आनी हांगचें सगळेंच बरें. म्हणजे हांगा पातळ भाजी मेळटा, सुकी भाजी मेळटा, टमाट भाजी मेळटा, सालाद मेळटा, सगळे तरेच्यो भाजयो. ताचे शिवाय हांगचे सामोसा तर सामके बरे, पाव मेळटात, उंडे मेळटात, मिरची मेळटा बरी. मिरची तर सकाळ फुडें 10-11 वरांचेर आयली जाल्यार मिरची अशी सामकी खतखती आनी कुरकुरीत आसता. हांव आनी म्हजी चली आयली हांगा. तर हांगा घेतली ती दोगांयनी नकळो कितें दोगांयनी टमाट भाजी घेतली. टमाट भाजी कितें टमाट भाजी म्हळ्यार फक्त टमाट आसना, टमाट आनी बटाट ना, बाकीची सगळी भाजयो गाजर बीट सगळे तरेच्यो गजाली आसतात. आनी ते खावन जाली ना म्हणून हे खालें थंय. ते खालें पाव, टमाट भाजी बेस्ट आसता. टमाट भाजी सामकी. टमाट भाजी मागयली आनी टमाट भाजी बरोबर उणून आशिल्लो सोपिल्ले लेट पावले, पाव आशिल्लो, सामोसा आशिल्लो, मिरची आशिल्ली. इतली बरी लागली भाजी तुमकां सांगता. त्या बरोबर मागीर म्हणलें चल सालाद कशें आसता तें पळोवया. सालाद मागयलें. अरे वा, सालादाची टेस्ट वेगळीच. टमाट भाजीची वेगळी, सालादाची वेगळी. आतां बाकीच्यो भाजी येवन ट्राय करच्यो पडटल्यो. आनी ताचे नंतर मागीर फुटी च्या. ही फुटी च्या तर तो सुंदरच करता. मुद्दम येयात. ल्हानशें हॉटेल कॅफे साईराज. आनी हो कॅफे साईराजांतलो संडे ब्रेकफास्ट वता आमचो गोवा न्यूज चॅनल मात सबस्क्रायब करपाक विसरनाकात. आनीक ही घाट ती विसरनाकात. ती केली जाल्यार आमची नोटिफिकेशन्स तुमकां येतली. रोखडे तुमच्यान पळोवंक जातलें संडे ब्रेकफास्ट. गुड मॉर्निंग गोवा. मोगमोगेलो आसल्यार तुका तूं म्हाका बशी भरून वाड.